बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. देव मुझे थारान हांव ताचेर विश्वास दवरता आनी हांव केदींच भियेवचो ना, कित्याक सर्वेस्पर म्हजें बळ आनी म्हजें गायान तो जाला म्हजें थारान. मोगाच्या भाव भयणीनो, इस्रायल प्रभूच्या ग्रंथांत 10:12 वळींत ते उतर आमी वाचता. देव आमचे खरेंच थारान जावन आसा ते वळखून घेवया. बापू सक्रामेंतांत सोम्याक आमी स्वागत करून त्रिएक देवाक आमी वंदिया, आराधन करया. गावन गीत आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका पवित्र आत्म्या. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको A12, 5 संको 20 आणि 6, पेज 26 A12. महिमा तुका ससना ससना. आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका म्हज्या जेजू. आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका म्हज्या जेजू. आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका म्हज्या जेजू. महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पाराक्लिता, आराधन तुका देण्याच्या दातारा, आराधन तुका कृपे सागरा. आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पाराक्लिता, आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पाराक्लिता. महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्या भावनो भयणीनो, या दिसांनी आमच्या वार्षिकोत्सवाक आमी तयार जावन आसात.
आणि आज वार्षिकोत्सव आम्ही संभ्रम थाव वर्तो दीस आमकां जावन आसा दैवीक लोळतीर मंदिरांत फाटल्या 20 आनी 1 वर्सां 21 वर्सां देवान हांगासर वर्ते अजापा विस्मितां केलेली आसात. ह्या मंदिरांत भितर आयिल्ल्या हर एकल्यांक देवानी आशिर्वादांनी भरलेलें आसा. ते सकड उडास करून आज प्रत्येक जावन तेणे देवा अर्गां दिवचो हो दीस जावन आसा. देवाची महिमा पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमी वर्त्या रितीन पळयल्यात. प्रत्येक जावन मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या मागण्याक देवान खाण दिला मात्र न्ही, आमी मागिल्लें आमकां लाभला मात्र न्ही, आमी कितें मागोवंक सकवना तेंय देवान आमकां वर्त्या रितीन फावो केला. आनी ह्या खातीर आज आमचे उपकारी मौन आमी दाखोवंक जाय. देव आमचे ते वर्त्या रितीन दयाळ जाला, काकुलदार जाला. कित्याक देवाची जर आमकां सांगता इसाया प्रवचनाचो ग्रंथ अवस्वर 12 आमी काडलो जाल्यार त्या दिसा तूं म्हणटलोय सुरेस्परा हांव तुका अर्गां दिता कित्याक तुवें म्हाका बुजवून दिली. सुरेस्परा हांव तुका अर्गां दिता कित्याक तुवें म्हाका बुजवून दिली. संतोषान बरोवन थारानाचे झरींतले तुमी उदक काडटल्यात आनी त्या दिसा तुमी म्हणटल्यात सुरेस्पराक अर्गां दिया, ताचें नांव उलो मारा, लोकां मदें ताची कृत्यां कळीत करा, ताचें नांव वर्तें म्हणून परगट करा. त्या दिसा तुमी म्हणटल्यात म्हूण मोगाचें हांगासर देवाचें सांगता वय तो दीस आज जावन आसा. सोम्यान आमकां फोव केल्लो कित्याक देवाचे ते वर्ते थारान आमी पळयलां. ताणें आमचे मदें केल्लीं ती कृत्यां पळय महान जावन आसात आनी ताचें नांव आमचे मदें वर्तें जावन आसा. तेच पंचवळ आमकां सांगता सुरेस्पराची स्तुती गया कित्याक मैमेवोन ताची कृत्यां अख्खे पृथ्वेर हें कळीत जावं. अख्ख्या पृथ्वेर सुरेस्पराची मैमेवोन कृत्यां सदांच कळीत जाय आनी त्या मैमेवोन कृत्यांची आमी उडास करून सुरेस्परा सदांच वाखाणे जाय. तेच आमी आयच्या दिसा करिया गावनी बोवा पुरब्याचें गीत आमच्या गायनाच्या बुकांत हांव गीत संख्या B 52 पान संख्या 63 पेज नंबर 63 हिम नंबर B 52. सोम्याक अर्गां आमी दिवया, धन्याक आमी नावाडया, ताची कृत्यां नियाळ आमी स्तुती गितां गावया. दिव्या धन्या कामी नावाळ्या, कृत्या ताची नियाळ आमी स्तुती गीता आमी गावया. सोम्याक अर्गां आमी दिवया, धन्या कामी नावाळ्या, कृत्या ताची नियाळ आमी स्तुती गीता आमी गावया. ताळ्या ताळे मेळोव्या, वाजंत्रा वाजून नाचया, पदवी आनी महिमा ताची व्हडा ताळ्यान वाकनया. ताळ्या ताळे मेळोव्या, वाजंत्रा वाजून नाचया, पदवी आनी महिमा ताची व्हडा ताळ्यान वाकनया. अर्गां दिता होगळा दिता काळजांत हांव तुका दिनवासा, उपकार तुजे बावुरता, गोपाल तुज्याची येता. अर्गां दिता होगळा दिता काळजांत हांव तुका दिनवासा, उपकार तुजे बावुरता, गोपाल तुज्याची येता. आमच्या हर एकल्याच्या जिवितात आमच्या सोम्यान वर्त्या जपा केली आसात.
कितल्या वाईटा विज्ञान वर थांबताना आमकां राखला सांबाळला फाटल्या 21 वर्सांनी ह्या दैवीक लोतीर मंदिरांत देवाची ती कृपेची झर आमी अनुभव केलेली आसा निरंतर आमच्या जिवितांत ताणें कृपेची झर वाडाशी केल्या हर एक आमच्या मागण्याक ताणें कान दिला हांगासर आसल्या हर एकल्याक ताच्या दैवीक देण्यानी भरोवन ताणें सोलोन वेला त्या पासून सोम्याक आमी अर्गां दिवं ताका वाखाणया जिणये ताज्या करता वायटा तावन आमकां राखता सवळेन ताच्या जियेताना धैर्यान आमकां तो भरता जिणये ताच्या करता वायटा तावन आमकां राखता सवळे ताच्या जियेताना धैर्यान आमकां तो भरता पदका तावन तो निवारता सर्गी वाटेन चलयता भावार तामसो असल्यार जिवन बेसांव आमचेर तो व्हरता पदका तावन तो निवारता सर्गी वाटेन चलयता भावार तामसो असल्यार जिवन बेसांव आमचेर तो व्हरता अर्गां दिता होगळा दिता काळजांत तांदूळ दिन वाजता उपकार तुजे बावुरता कोपान तुज्या जियेता अर्गां दिता होगळा दिता काळजांत तांदूळ दिन वाजता उपकार तुजे बावुरता कोपान तुज्या जियेता उपकार तुजे बावुरता कोपान तुज्या जियेता हालेलुया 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 अर्घां तुका बापा होगळाप तुका जेजू स्तुती तुका पवित्र आत्म्या महिमा तुका त्रिएका देवा हालेलुया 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 मगाच्या भावनो भगिनीनो सोम्याक आमी आज प्रत्येक जावन अर्गां दिवन ताचे उपकार बावुरता आसतना हर एका दिसा हांगासर आमी सोम्याचें आराधन करता आनी हे जुबलेवाचें वर्स म्हणटा आसतना प्रत्येक जावन आमच्या हर एका आराधना वेळार सोम्या समोर आमी येता आसतना आमच्या काळजांत व्हरतो भरवोसो उदेवन येवंक जाय भरवोशाची यात्रिका म्हणून आमी ओळखून घेवन सोम्या समोर आमी येता आनी हो भरवोसो आमच्या काळजांत सदांच उदेवन येवचो तो कसलो भरवोसो जावन आसा कित्याक ह्या भरवोशाची गरज आसा आमच्या जिवितांत ह्या विशयांत आमी आज थोडो वेळ नियाळ करया एक बरयणार सांगता आराधना विशयांत सांगून एडोरेशन बिकम्स पावरफुल when our hope is alive म्हणून आमचे आराधन देवाचे आराधन करचे नीज जावन त्या आराधनाक वरती सकत आसा केदाळा आमच्या काळजांत भरवोसो जिवो आसा जर आमच्या काळजांत भरवोसो जिवो ना तर आमी आराधन खरेपणी करूंक शकना कित्याक पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी जिवंत देवाक भेटता आमचो देव मरोन गेल्लो देव न्ही आमचे मदें तो जिवो आसा म्हूण आमी वळखून घेवन त्या जिवंत देवाक आमी भेटता आनी त्या देखून जिवंत देवाक पवित्र सक्रामेंताच्या मुखार आमी येवन त्या आराधनान भेटता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो आमचो भरवोसो आमच्या काळजांत खरोचो जिवो जाता आनी त्या देखून तो मुखार सांगता वी एडोर नॉट ओन्ली फॉर हू गॉड इज नाव आमी
पवित्र सक्रमेंताच्या आराधना घेता आसतना देव आता आमच्या जिवितांत कोण जावन आसा म्हूण वळखून घेवन मात्र आमी आराधन करचें न्हय म्हणटा. खंडीत जावन देव म्हज्या जिवितांत कोण जावन आसा, तो कितें जावन आसा, म्हजो रचणार, पोसणार, सांबाळणार, म्हजो जीव दातार, म्हजे सांगाता हर एक घडी रावन म्हाका सांबाळ चलोवन व्हरचो, ताच्या कृपेन भरचो, हें आमी वळखून घेता हांव खंडीत जावन. पूण तितल्यार मात्र न्हय आमचें आराधन म्हणटा तो म्हणटा बट ऑल्सो फॉर हू ही प्रॉमिसेस टू बी फॉर अस इन द फ्युचर. देव आमच्या जिवितांत कोण कितें जावन आसा तें मात्र न्हय मोगाच्या भाव भयणीनो, तो कितें आमकां सांगता बसयता आमच्या मुखल्या जिवितांत तो कोण जावन आसतलो म्हूण आमकां सांगता तें आमच्या जिवितांत खरें म्हूण आमी वळखून घेवन त्या फात्येनेंत त्या भरवशांत आमी बोपो सक्रमाच्या आराधनाक सांगता मेळटा. मोगाच्या भाव भयणीनो, एक वर्तें भाग जावन आसा आमचे सौम्या समोर रावून ह्या भरवशांत आमी ताका भेटचें. तादेखून सांत आगोस्तीन बापूरबायन म्हणटा होप हॅज 2 ब्युटिफूल डॉटर्स म्हणून. भरवोसो असलो भरवशाक 2 दुवो आसात म्हणटा तो. आनी एक धूव जावन आसा एंगर आनी दुसरी धूव जावन आसा करेज. एक धूव ताची राग आनी एक जावन आसा धैर्य. कसलो तो राग, आमी राग म्हणटा आसतना सभारपुटी आमचे नकारात्मक चिंता जाता, राग येवचो खंयच्या वायट शक्ती म्हूण आमी हांगासर तो म्हणटा एंगर एट द वे थिंग्स आर. ज्या रितीन संगती आसात आमच्या जिवितांत त्या विशयांत आमकां एका तरेचो राग येता. म्हळ्यार देवाक पसंद नातलें कितें आसा म्हज्या जिवितांत तें हांव पळयतना आमकां एका तरेचो राग येता. हें आसूंक नजो आसलें म्हज्या जिवितांत, हें देवा खंडीत मानवना, हें मानवनातलें देवाक म्हज्या जिवितांत आसा तें हांव पवित्र सक्रमेंताच्या आराधना मुखार देवाचें हाजारपण येता आसतना म्हाका समजता आनी त्या विशयान म्हाका म्हजेरच राग येता. हेरांचे राग करचो न्हय ह्या बायलां संगती न्हय, पूण म्हजेरच म्हाका राग येता. हे संगती म्हज्या जिवितांत आसूंक नजो आसलें, हे खंडीत जावन हे संगती म्हज्या देवाक मानवनांत आनी ह्या संगतींत हांवें सुटका जोडी जाय, ह्या संगतींत हांवें वेगळें जाय जाय आनी ह्या संगती म्हज्या जिवितांत आसात जाल्यार हांव देवाच्या हाजारपणांत ताच्या सदरेकाल रावूंक शकना, ताच्या मुखामळार असो पर्जो लावन पळोवंक शकना. हें सत मोगाच्या भाव भयणीनो आमी समजता म्हणटा सांत आगोस्तीन. तादेखून पयली धूव जावन आसा तो राग आनी उपरांत ती दुसरी धूव तो म्हणटा करेज. करेज म्हळ्यार धैर्य जावन आसा आनी करेज टू सी दॅट दे डू नॉट रिमेन द वे दे आर. एक संगत मोगाच्या भाव भयणीनो कितें आसूंक नजो आसलें म्हज्या जिवितांत हांवें पळोवचें, पळयल्यार मात्र पावना, पूण एक धैर्यान हांव करता की हें धैर्य आशिल्लें जावन आसा तें आसल्या बरीच खंडीत उरनात. म्हजो देव म्हज्या सांगात आसतना हे म्हज्या जिवितांत कितें आसूंक नजो आसलें ताचेर जैत व्हरूंक ताचें बळ म्हाका आसा, ताची सकत म्हाका आसा, ताची कृपा म्हाका आसा आनी ताच्या कृपेन ताच्या बळान ताच्या सक्तेन खंडीत जावन हांव जैत व्हरतलों. हें धैर्य भवार्थाचें भरवशाचें एक धैर्य हें जावन आसा म्हणटा तो मोगाच्या भाव भयणीनो. तसलो भरवसो आमच्या काळजांत सदांच आसून आमी बोपो सक्रमाच्या आराधनाक येसाय मोगाच्या भाव तवळ थंयसर देवाची वर्ती पदवी ताची महिमा आमी पळयता. आनी फाटल्या सुमार 3-4 वर्सां जावन कोरोना पिडा आयल्या सुरवेत हांव हांगासर पवित्र सक्रमाचें आराधन आमी आरंभ केलेलें जावन आसा. हर एक दिसा देव तशें आयतारा दिसा 1 वराच्या आराधनांत तुमी भाग घेवन आसात. हेच वर्ती सकत भोळ तुमच्या जिवितांत तुमी अणभव केल्ले आसा. पूण आज ह्या वर्त्या दिसा आमच्या दैवीक मंदिराच्या वार्षिकोत्सव दिसा प्रत्येक जावन सोम्याक आमी अर्घां दिता आसतना त्या सोम्याच्या हाजारपणांत ताच्या संगतपणांत आमी रावून ताच्या कृपेन आमी सदांच वाडच्या खातीर ह्या वेळी सोम्याचो आदार आमी प्रत्येक जावन मागया. सोम्याक आमी सांगया, ನಿನ್ನ ನಾ ನೋಡಬೇಕು ಏಸಯ್ಯ, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು, ನಿನ್ನ ಜೊತೆ ನಾ ಬಾಳಬೇಕು ಏಸಯ್ಯ, ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಾ ನಡೆಯಬೇಕು. आराधने येसुवे निಮಗೆ आराधने. आमच्या गायनाच्या बुकांत कन्नड बुकांत गीत संको G19 पान संको 111 पेज नंबर 111 G19.
ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్ಯ, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ನಿನ್ ಜೊತೆ ಬಾಳಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಡೆಯಬೇಕು. ನಿನ್ ಜೊತೆ ಬಾಳಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಡೆಯಬೇಕು. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ಬರಿದಾಗಿ ಬಂದ ನನ್ನನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಿದೀನಿ. ಬರಿದಾಗಿ ಬಂದ ನನ್ನನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಿದೀನಿ. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. सोम्या अस्कद असल्या मखा तुझ्या सक्तेन तुवें भरले, तुझ्या कृपेन तुवें मखान ठेयले. म्हजो हात धरून तुवें म्हाका हांसलयले. तुका अर्गा सोम्या, तुका अर्गा. ಬಲವಿಲ್ಲದ ನನ್ನನ್ನು ಬಲದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿದೆನಿ. ಬಲವಿಲ್ಲದ ನನ್ನನ್ನು ಬಲದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿದೆನಿ. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ನಿನ್ ಜೊತೆ ಬಾಳಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಡೆಯಬೇಕು. ನಿನ್ ಜೊತೆ ಬಾಳಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಡೆಯಬೇಕು. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య, ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. आमच्या सरकारचा छत्रेक या वेळा सोम्याक आम्ही समर्पण दिवया. आमच्यामध्ये जल्मा दिवस आचरण करच्या सर भाव बहिणी पासत प्रत्येक जावन आमी अर्गां दिवन तांच्या पासत मागता. आज जल्मा दिवस 25 वर्सां संभ्रमता हॅन्सन पेरेरा हिरगंतावनू. तशेंच 60 आनी 2 वर्सांच्या जल्मा दिवसा पासत आपल्या बापायच्या अर्गां दिता स्मिता. तशेंच 40 आनी 2 वर्सां जल्मा दिवस संभ्रमता मारिया वास.
अर्घ दिता धन्यदेवाक जल्मा दिसाच्या संदर्भार सविता डिसोजा किन्निगोळी तशेंच काजाराचो वार्षिक दीस बेंगळूर तावन आज संभ्रमतात स्टेल्ला आनी रॉबर्ट डिसोजा तशेंच अर्घ दितात धन्यदेवा काजाराच्या वार्षिक दिसा 5 वर्साच्या काजार जिविता पासत आनी भुरग्याच्या धन्या पासत रुफर्ड आनी डॅफ्नी या सर आमच्या भाव भयणीक आयच्या दिसा आमी सुभाशय पटयता आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादा तांचेर असं मी मागता आज हांगासर आमकां सभाच अर्घ दिवंक सांगलेले आसा तांच्या कुटुंबा जिवितांत आनी वैयक्तीक जिवितांत देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत आज प्रत्येक जावन मुंबयतावन अर्घ दिता जोसेफ बान्स जॉन जॅनेट रेबेल्लो अर्घ पटयता सर बरेपणा पासत मुद्रंगडी तावन अर्घ दिता सेवरीन डिसोजा तशेंच धन्यदेवाक अर्घ दिता पगेवंतो फ्रांसिसाच्या मुखांतर लभल्या सर बरेपणा पासत डॉमिनिक डिकुन्ना फेरार वासाई अर्घ दिता राइना सल्डाना तशेंच आशेर पिंटो हांचे सगळे आमकां सोमेन केल्या सर बरेपणा सो आमी उपकार बावडया ताका आमी अर्घ दिवया अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू आयच्या दिसा आमकां हांगासर मागोवंक सांगलेलें आसा विविध तेसां पासत आज लुएल्ला डिकॉस्टा CFA एग्जाम बऱ्यार जावच्या पासत आज मागणी जाता कुटुंबाच्या तेसां पासत मागोवंक सांगला सिस्टर हिलारिटा मुंबई तावन मटुंग तावन बऱ्या भलायके पासत मागणी जाता अनिता तावरो तशेंच सर आर्थीक अडचणी पयसोच्या खातीर देवाच्या आशिर्वादा कुटुंबान मेळच्या खातीर वैयक्तीक तेसां पासत मागोवंक सांगला फ्लाविया लोपेस तशेंच मागणी जाता कुटुंबाच्या संदा पासत प्रभाकर बसराय अमाधार आनी साधना हांच्या पासत बऱ्या भलायके पासत सांगत आज कुटुंबाच्या अंतरल्या मोगाचे उडास करून सभाजन आमकां म्हाका सांगला प्रत्येक जण आमी आज मागता देवादीन कन्सेप्शन डिसोजा 10 वर्साचो उडास पुलगती तत्माचो उडास करून आज म्हाका सांगला वसंतनी मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटाम बेंगलुरू तशेंच सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट मागता आमी देवादीन ऑल्विन पिंटो किन्निगोळी देवादीन जाल्यार डिसिल्वा कुटुंबांत सौडास करून आज आमी मागता निड्डोडी तावन वेरोनिका सिक्वेरा आनी म्हाका सांगलेलें आसा मागता आमी देवादीन सिल्वेस्टर आनी रॉज डिसोजा कुलशेकर देवादीन मार्क पिंटो देवादीन सेलिन डिकॉस्टा देवादीन अगोप देवादीन अगस्टीन लुईस 21 वर्सांचो उडास देवादीन जॉर्ज अगस्टीन लुईस देवादीन आलिस फर्नांडीस कासिया देवादीन लॉरेन्स आनी कालिस्टो देवादीन रेशेल आनी बॅप्टिस्ट देवादीन कार्मिन इमॅन्युएल आनी रोनाल्ड पायस देवादीन मोनिका आनी रेमसी पायस आनी जल्माच्या संदर्भार आज उडास करून आमी मागता देवादीन जेरोम मोंटेरो हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या सर्वांक सोम्या समोर दवरून सस्नसो विशय तांकां आमी मागया सस्नसो विशय दी तांकां हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंकुंदी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन सरल्या सोमेश भवार्थ्यांचे आत्मे देवाचे काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत आमेन सोम्याचे बेसांव आमी आतां स्वीकार करया हांव दुल्सीन ब्रेगांजा आलंगार मूडबिद्री तावन आयल्या हांव पयल्यान पयलें म्हज्या न्हवऱ्याची साक्ष दिवंक आशेतां कित्याक म्हळ्यार म्हज्या न्हवऱ्याक कोलोरेक्टल कॅन्सर जाल्लें आतां 2 वर्सां जावंक जालीं पयलें किमो जालें ताका 12 ताचे उपरांत ऑपरेशन जालें इल्लो बरो आसलो मागीर 8 म्हयन्या भितर ताका सिरियस पोतून कॉम्प्लिकेशन्स आयले तातूंत तो वाचता म्हूण कोणीय चिंतूंक ना म्हज्या जायत्या फ्रेंड्सांनी हांगा मिसां दिलीं मिसां भेटयलीं उपरांत तांणी सांगलें तो बरो जाल्यार तुवें वचून थंय साक्ष दिजें देखून ताका त्या खातीर आळे म्हजो घोव आयला आज जिवन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी ही एक म्हजी व्हडली साक्ष हांव देवाचेर इतलेर पातयेवन आनी
ह्या पवित्र स्थळाक येवन ताका साक्ष दिवन हांव मुखार येतलें म्हणून हांवें जेजूक ताच्या पोटार हात दिवन हांव मागून आज हांव म्हज्या पतीक जिवंत हांगा हाडून आयल्या. आनी दुसरी म्हजी एक्सपिरियन्स हांगा पळयल्यार म्हाका हांगा आयिल्ल्यान कितें पवित्र स्थळ म्हणून म्हज्या मोतींत, म्हज्या जिवांत, म्हज्या कुडींत म्हाका भोगता. एक दुसरें हांगा आराधन जाताना जेजू म्हाका खंय कितें म्हज्या तकलेर एकतराचें ऊन वारें आयिल्लें तशें भोगता. म्हजे जेजू म्हज्या काळजांत आयला रिगला तसो म्हाका भोगता. तो एक्सपिरियन्स हांवें आज म्हणसर खंय पळोवना. मागणी करता, सगळं करता, पूण हांगासो एक एक्सपिरियन्स तो सांगूंक पावनातलो तसलो कसो तो म्हाकाच कळना. आनी माथ्यार हात दवरून म्हाका येतना पवित्र आत्मो म्हज्या कुडींत आनी म्हज्या सगळ्या जिवांत आयिल्लो म्हाका सारको म्हाका कळ्ळो अशें म्हजें ऊन म्हजें आंग जाता तर हें म्हजें साक्षीच्या की हें व्हडलें म्हजें एक्सपिरियन्स हांव सांगूंक आशिता. E29 सर्व आमी सांगाता मेळ्ळ्या धन्या देवा करगां दिव्या हर एक दिसा भजंताचे मोगा बरी काळजान आमी गावया. येया तुमी सोमेसारो स्तुती करा रसाराची. येया तुमी सोमेसारो होगळी गावया आमी धन्या देवाची. फ्रांसीस मुनीस देवासो आपलें घर सांडून गेलो, आपलें दायज सोडून गेलो, गरीब आनी दुर्बळ जालो, पूण देवान ताका घेतलो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगाच्या भावनो भयणीनो, आज पवित्र सभा भगिवंत फ्रांसीस आसिसिसो हाचें स्मरण करता. आनी आयच्या दिसा आमी दैवीक रतीर मंदिरांत आमच्या मंदिराचो वार्षिकोत्सव 22वो वार्षिकोत्सवी आमी संभ्रमता. वर्तो दीस आमकां जावन आसा आनी ह्या वर्थ्या दिसा ह्या मिसाच्या बलिदानाक आमी सांगात येता आसतना हेच्या पयल्या वचपांत आमकां देवाचें उतर सांगता, जशें तुमी तुमच्या कुशेन देवा तावन पयस सरल्यात तशें आतां 10 पावटी चड अत्रेगान ताका सोदा. जशें तुमी तुमच्या कुशेन देवा तावन पयस सरल्यात तशें आतां 10 पावटी चड अत्रेगान ताका सोदा. आमी 10 पावटी चड अत्रेगान सोम्याक सोदिजे, सोम्या सरशी येजे म्हणून देवाचें उतर आमकां आजुलो दिता. लुईस एवली नांवाचो एक बरयणारे इन हीज प्रेझन्स म्हणल्यार ताच्या बुकांत म्हणटा, इफ यू आर वीक इनफ टू सिन, डू नॉट बी टू प्राऊड टू रेकॉग्नाइज द फॅक्ट. इफ यू आर वीक इनफ टू सिन, डू नॉट बी टू प्राऊड टू रेकॉग्नाइज दॅट फॅक्ट. सांत फ्रांसीस आसिसिसो हें 7 जाणां आशिल्लो. भोव खालतो तो जालो. ग्रेस्काय सानून दुबळीकाय ताणें आपणायली आनी सोम्याचो शीज जावन, एक खरो शीज जावन सोम्या बरीसावे जेजे म्हणल्यार त्या अत्रेगान तो चेलो. एक वर्तें प्रेरण सगळ्या संवसाराक ताणें दिलें आनी ताच्या मुखांत घडलेले ते मेळ आज संवसारभर तेच सोम्याचो उजवाड पसारून आसात. आयच्या दिसा आमी माग्या दिस कृपा आमच्या सोम्या सोवे आमकां आमी खालते करून येवंक, ताच्या कृपेन आमी भरोवन ताची महिमा परगटोवंक. पदकां आमची वळखून बुक्सने मागून आतां आमी सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता,
मनान चिंतून तोंडां दुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासोद मगे सदांच ओंकार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बनिनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. देवा दुर्बळांच्या बापा भगवंत फ्रांसिसाक तुवें जेजू सारको दुर्बळ आनी खालतो केलोय. ताच्या पावलांनी चलोवन जेजूचो पाटलाव करूंक आनी तुका मोगान आनी संतोषान एकवटोन जियोंक आमकां फावो कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. बारूक प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. म्हजे परजे धैर्य घे, तुजे वरवीं इस्रायेलाचो उगडास उरतलो. तुमकां राष्ट्रांक विकल्ली पूण तुमच्या नासा खातीर न्हय. तुमी देवाक राग हाडयलो देखून. तुमच्या दुस्मनांचे अधीन ताणें तुमकां केली. कित्याक देवाक न्हय बगर देवसराक बल्यो भेटोवन तुमी तुमच्या रसनाराक राग हाडयलो. तुमचे पोषण केल्ल्या ससनाच्या देवाक तुमी विसरल्यात. तुमचे पालन केल्ल्या जेरुसलेमाक तुमी दुखयले. तुमचेर पडिल्लो तो देवाचो क्रोध पळोवन तिणें म्हणलें, सियोनाच्या शेजाऱ्यानो आयक, देवान म्हजेर व्हड दूख धाडला. कित्याक ससनाच्या देवान म्हज्या पुतांचेर आनी धुवेंचेर हाडिल्लें ती निर्वासन हांवें पळयलां. संतोषान हांवें तांची पालन केल्लें, पूण खंतीन आनी विलापान हांवें तांकां वसूंक दिवचें पडलें. म्हजे विशीं कोणच संतोष भोगिना जावं. हांव जायत्यांनी सांडिल्ली विधवी. म्हज्या भुरग्यांच्या पातकांक लागून आनी ती देवाच्या धर्मशास्त्रांतावन पयस सरली देखून हांव एकसुरी जाली. म्हज्या भुरग्यांनो, धैर्य घेया, देवाक उलो मारा. जाणें तुमचेर हे धाडला तो तुमचो उगडास करतलो. जशें तुमी तुमचे खुशेन देवा थावन पयस सरल्यात, तशें आतां 10 फावटी चड अत्रेगान ताका सोदा. कित्याक जाणें तुमचेर विघ्ना धाडला तो तुमचें तारण करतलो आनी तुमकां ससनाचो संतोष दितलो. देवाचे उतर हे. श्लोक. दुबळ्या धाकट्यांची मागणी देव आयकता. दुबळ्या धाकट्यांची मागणी देव आयकता. हे पळोवन दुबळी धाकटी संतोषतली. देव दर्शनाक आशेतल्यांची काळजां नव्या हुरूपान भरतली. कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्या धाकट्यांची मागणी आयकता. खोडयार आशिल्ली आपणाची तो बेपरवा करिना. सर्ग आनी पृथ्वी ताका वाखणू. दर्यो आनी तांतलो जिवी ताची स्तुती करूं. श्लोक. दुबळ्या धाकट्यांची मागणी देव आयकता. कित्याक देव सियोनाची सडवण करतलो. जुदा कोळयेची शहरां नव्यान बांदतलो. ताची परजा थंय जियेतली. ताच्या सेवकांची भुरगीं तो गांव दायज करून घेतली. वय ताचो मोग करतत ती त्या गांवांत वस्ती करतली. श्लोक. दुबळ्या धाकट्यांची मागणी देव आयकतली. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. सदैव तूं बापा सर्ग संसाराच्या धन्या.
कित्याक सर्गींच्या राजाचे घूट ल्हानांक तुवें उगडल्याय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सांत लोका प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. सोम्यान धाडलेले ते भावे 70 शिशू संतोषान पाटी आयले आनी म्हणाले, सोम्या तुझे नाव काडल्यार देवशार सयत आमकां खाल जातात. जेजू जाप दिवन तांकां सांगी लागलो, अंतराळात थावन जगलावणे पडलेल्या बरी सैतान पडोवन आपटाल्लो हांवें पळयलें. पळया, सोरोप इचू आनी दुस्मानाचें सगळें बोळस पांयान थळा मस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या आनी कितेंच तुमकां बाधक करचें ना. तरी पूण देवसार तुमकां खाल जाता देखून तुमी संतोश पावनाकात. बगार तुमची नांवां सर्गार बरयल्यांत म्हण संतोश पावा. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यातय संतोषान भरोवन म्हणालो, बापा, सर्गा संवसाराच्या धनिया, जाणत्या आनी बुद्धवंतां थावन लिपोवन दवरलेल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. होय बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हजें अधीन केलां. पूत कोण म्हूण बापा शिवाय हेर कोणूच नेना. बाप कोण म्हूण पुता शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशांत कळीत करूंक खुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना. उपरांत शिसांत थंय परतून ताणें म्हळें, भागी दोळे तुमी देखतात ते देखतले. कित्याक हांव तुमकां सांगता, सबार प्रवादी आनी राय तुमी पळयतात तें पळोवंक आशिल्ले तरी तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात तें आयकूंक आशिल्ले तरी तांकां तें आयकूंक मेळ्ळें ना. समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाकणी तुका क्रिस्ता. मुगाच्या भावनो भयणीनो, एक नटन गितांत आमी अपुरबायन गायता, जेजू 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 म्हणून गायतना सैतान पळय धांवून येता. जैत म्हाका मेळटा, जेजू म्हाका दिता. सैतान धांवता दर्यांत वचून पडटा. आज वांजेलांत आमी आयकलीं ती उतरां. शिस येवन सांगतात जेजूक, सोम्या तुजें नांव काडल्यार देवसार सयत आमकां खाल जातात. आनी जेजू त्या वेळार सांगता, तुमी संतोष निजान फावा जय. देवसार तुमकां खाल जाता म्हणल्या खातीर मात्र न्ही, पूण तुमची नांवां सर्गार बरोवन आसात. मोगाच्या भाव भयणीनो, हांगासर दैविकलो रितीर मंदिरान फाटल्या 21 वर्सांनी आमी ते सोम्याची वर्ती महिमा पळयल्या. वस्तू देवसा धांवल्यात मात्र न्ही. मोगाच्या भाव भयणीनो, सोम्याच्या महिमे खातीर हजारो लोकांक हांगासर वावरूंक फाव जाला. देवाच्या कृपेचें जिवीत हांगासर देवाच्या उतरा मुखांतर सभारान जोडून घेतला. आनी ह्या खातीर आज आमी धन्य देवा विशेश जावन अर्गां दिवंक फावो. ह्या रितीर मंदिराचो प्रमुख ध्येय जावन आसा देवाक महिमा. हांगासर भितर येता आसतना तुमी पळयतात ग्लोरी टू गॉड ताजे लोगोन ते बरयल्ले आसात. कितें हांगासर जावन आसा त्या मुखांतर सदांच सोम्याक देवाक महिमा जायचय. आनी तेच मिसांव हांगासर फाटल्या 21 वर्सां जावन आसा. देवाक विशेश रितीन महिमा जाल्ले ते मिसांव ह्या पासत आमी आज प्रत्येक सणावन धन्य देवाक अर्गां दिता. भगवंत फ्रांसीस आसिसचे जिवीत आमी पळोवंक जाल्यार जाका आमी आजच्या स्मरण करता. सदांच देवाच्या महिमे खातीर तो जियेलो. संवसाराक संपूर्ण तरान त्याग करून सोम्या ते हांवें एक जावं जियेजय हो जावन आसलो तसो ध्येय. आनी म्हज्या चिंतना शब्दान करणे सदांच सोम्याक महिमा जायचय. ह्या उद्देशान तो जियेलो. तोय आमकां आज वर्ती देख जावन आसा. सा पेद्रू सगळ्या लोकांक उद्देशून थंयसर सांगता आपोस्ताच्या कृत्या पुस्तकांत 4:12 वळींत आमकां सोडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. सोम्याच्या त्या नांवा शिवाय आमकां सोडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव ह्या संवसारांत
कोणाकच दिल्लें ना म्हणटा म्हणजे सौम्याच्या नांवान आमकां आसा सोडवून सुडका आनी संपूर्णाचें जिवीत हें आमी ओळखून घेवन सौम्याक सदांच आमी महिमा दिवंक फावो हें भाग्य सौम्यान आमकां फावो केल्ल्या खातीर आज आमी सौम्याक अर्गां दिवया संगतास आमच्या दिसपडट्या जिवितांत हर एका मेटांनी सौम्याक हरसूंक वाखाणूंक ताच्या महिमे खातीर जियोंक आज ताची आमी कृपा प्रत्येक दिसान मागून घेवया. गीत नंबर C53 C53. म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सर्व त्या सावांनी आमच्या गरजा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवेदाद बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसवेच्या आदाबार सर्वेस्पोर म्हणून घे. प्रितीच्या बापा भगेवन फ्रांसिसान जेजूच्या कुर्साक खतखतीत मोगान वेंग मारली त्याच कुर्साचो घोट संभ्रम म्हणून आमी तुका ही देणी भेटयता आनी आमची काळजां मोगान लासून आमच्या दिसपट्या जिणयेन कुर्साक वेंग मारूंक आमकां बोळ दी म्हणून आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व कळे आनी सर्व देय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेष्ठ शेगुनाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफोळ करताय तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय तुज्या सर्वनेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आधार दितात निरंतरी देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा उसर्गी तुकाचे सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे उसर्गी तुकाचे बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची.
तेसपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशा पासोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. Pavartačso gut părgătuia Somia Jesu ami hovundo Gata Ani heka sintle pietau Title pauti tu वैभवाने उसर आम्ही तुझे मरण परगडता. बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनाची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. लियो आमच्या भगवंत बापा पिटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगाती भाग्यवंत जुजे तिचो निश्कळवंत पती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुजे फेर्नांड मेट्स ह्या स्विडीचे मार्तीर सांत फ्रांसीस आसिसी ह्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता आमी तुजी महिमा गावंक फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमची नांवां सर्गार बरोवन आसात म्हणल्या खातीर आमी संतोश पावोवंक जेजू आमकां सांगता. त्या संतोशान सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडो दिनाका पण वायटांतले आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनुवारांतले आनी कितें आमकां तुजें तावन एकामेकांतान पयस व्हरता त्या सर सक्त्यांतले संदर्भांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थ काय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान नत्रेकतेल्याक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्या राजवडची पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज संघर्श जमलेले आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगांत सदांच रावोंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां समेस्तांक शांती समाधान देन एकवटान सांबाळ जो जेताय जोर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगा सो एकवटाचो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेकां पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर.
देवाचे शिडी संसाराचे पाप केले आमचे ते जरते आणि कास्तडी न जाऊ पण आमच्या आत्म्या कुडी कनी मोती भलाई कनी वकास जाऊ पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन कुर्सार मरोन आमकां जिवीत दिल्लो तो हिस्त देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटान ताच्या महिमे खातीर जिवचे आमी सर्व सुभागी सम्या तुमचे येवचे म्हाका फावना पोदेवतानच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू आमेन. नंबर D61 D61 जेजू मोगा जेजू दया मुझे तैयों का शिता स्वागत तुका काळजान मुझा आत्म्याक मुझा दी घटा खुशे मनान गरीब ती सुभागी सर्गींचे राज तांचे. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा जेजूचे जिवीत संपूर्ण आपले करून भगवान फ्रांसीस क्रिस्ती जिनियेच्या नवसरणेन बलिष्ठ आधार दिवंक पावलो. ह्या पवित्र संस्कारा वरवीं आमचे जिवीत शुभ वर्तमानाच्या शिकवणे प्रमाणे मांडून हाडून आमी आमच्या पेल्याक जेजूच्या जिविताचो आरसो जावंक पावू. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वसोनी याद क्रिस्तच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुका. भगवान फ्रांसीस आमचे तुजी दिसता देवाकान महिमा दिवून जीव तू पावो. भगवान फ्रांसीस आमचे तुजी दिसता देवाकान महिमा दिवून जीव तू पावो. उदार मौनान आमी सेवा करूं संगी उर्जित करून देणी जीव सादी जीणी. भगवान फ्रांसीस आमचे तुजी दिसता देवाकान महिमा दिवून जीव तू पावो. भगवान फ्रांसीस आमचे तुजी दिसता देवाकान महिमा दिवून जीव तू पावो. मोगाल पुता सोबे औपार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.